हॉकी स्टीक घेवन चेड गाई सोंग लागलो कोहल्या कास्ताचेर मारतलो पुतलो तकली पडल्या हांगासर नाकाकूय पोंत पडल्या हे नाकाक पोंत पडल्या तेणे पळय हांगासर हाती पटी सगळ्याक हांगासरूय मारला तकलेर मारला हॉकी स्टीक घेवन मारून गेल्लो तिका तो मारून गेल्लो सारको जीव काडपाक गेल्लो तिचो ती आपल्याचो जीव घेवन धांवली म्हणून ती वाटावली दाखयता. पिकेनपेडे हांगासर एका बायलेचेर जीव घेणो हल्लो तेरानूच आपल्याक मारहाण आनी शिवीशाप केल्ल्याचो आरोप त्या पीडित बायलेन केला. कांय कारण नासतना ताणें आपल्याचेर येवन हॉकी स्टिकान हल्लो केलो आनी आपल्याक मारून पुरपाची धमकी दिल्ल्याचो आरोप पीडित बायलेन केला. ह्या हल्ल्यान तिच्या तकलेक 5 टाके नाका कडेन 2 टाके पडल्यात जाल्यार तिच्या हाताकूय दुखापत जाल्या. ह्यान पयलीं तो असोच आपल्याक मारपाक आयिल्लो त्या वेळार कागाळ नोंद केल्ली मात तें प्रकरण तेन्ना मिटयल्लें. देखून आज अशें जावपाक पावलें म्हण ती बायल आनी तिचो चलो सांगता. सद्याक पुलिसांनी आरोपीक ताब्यात घेतला तर कोर्टान ताका 6 दिसांची पोलीस कस्टडी सुनायल्या. मजगतीं ह्या आरोपीचेर सक्तीची कारवाय जावची ताच्या पासून आपल्या आवयच्या जिवाक धोका आसा म्हण पीडित बायलेचो चलो सांगता. कांय ना फकत उदकाचो इश्यू जाल्लो फकत उदक येना म्हणून हांव बॅरलान उदक भरताली उदक भरता मागीर ताची ती कोडांक घेवन एके बायलेक घेवन ती आयली फॉरेनर मजेशी आनी म्हाका विचारूंक लागली की उदक येता वॉट इज कमींग म्हणून लागली म्हाका. हांवें सांगलें तिका की उदक येता म्हूण सांगलें पूण तुमचें टांकयेन म्हणलें उंच आहा म्हणून वचना. मागीर तिका हांव सांगपाक गेल्लें फकत इतलें की उदक म्हणलें तिका पयलें सांगलें हांवें की उदक म्हणलें बॅरनांतलें काडून टांकयेन तुजें भर ओतून मागीर हांवें एका मिनटान म्हजी टांकयो भरलेली आहा म्हणून इतलोच उलो केला हालो म्हूण तिका उलो केला म्हणटा म्हण असो तो येवन हॉकी स्टीक घेवन येवन ताणें हें सगळें मारून लागलो सारको मारतलो मोडटलो बायलेचो आतां तो आपल्याचो घो म्हणटा ती पूण हांव नको ती म्हणटा आतां गो बायला म्हणटात पूण म्हाका खबर ना. तो आयलो आनी हॉकी स्टीक घेवन चेड गाई सोंग लागलो कोहल्या कास्ताचेर मारतलो पुतलो म्हणून मारूंक लागलो. केतून मारले तुका हॉकी स्टिकान हॉकी स्टीक घेवन मारला. तकली फोडल्या हांगासर तकली फोडल्या हांगासर नाकाकूय पोंत पडल्या हे नाकाक पोंत पडल्या तेणे पळय हांगासर हाती पटी सगळ्याक हांगासरूय मारला हॉकी स्टीक हांगाय मारल्या पळय हांगासरूय मारल्या पळय हातीक हो हात मोडला पळय पांयांक ना मागीर हांव धा मारून आयले उपरांत सगळें मागीर कशान पळय आली बीज पडली हांव सकला घोवड आयली म्हाका पडली मागीर तितल्यान तो घो हाल्लो म्हजो तिचोर बसन हाल्लो पूण तो पयलो येवंक ना मारता आसतना बाय येवंक ना. मागीर तो येवन म्हाका उदकाची बाटली दिली मागीर हांवें थोडी उदकाची बाटली माथ्यार घालून थंय सगळें रगत तिचोर आख्खें रगतान सारकें पडली. मागीर हांव आमचें हॉटेल चलयता हांव तिचोर सायडीक हॉटेल तिचोर गेली मागीर ती सगळीं शेजाऱ्यां आयली उपरांत मागीर हांवें चेड्याक फोन केलो. चेड्याक फोन करून मागीर चेड्याक आपोवन हाडून पयलीं म्हणलें पुलीस स्टेशनाचेर या मागीर म्हणलें ताणें हें केलें आतां ताणीन व्हरोन मॅडिकल सगळें केलां. तुमचे कितें प्रिवियस एनिमिटी बीन अशें कितें आसलें? कांय ना फर्स्ट टाइम तुमची झगडी? ना पयलो आयला 2-3 फावटी तो मारूंक होत आयला बेश्टोच मारूंक आयला बेश्टो उजो पासून येयली हा हाका पासून होलियो एकठांय करून उजो घाली झगडी करूंक येता आनी ती पासून हा फॉरेनर हा तिका तुमचो कोण रिलेटिव्ह तुमचो कोण? देर म्हजो देर तुमचो भावाचो भाव देर म्हजो आनी ती हा पळय ती फॉरेनर हा पळय ती बगर येता आनी म्हणटा दीस इज माय हाफ प्रॉपर्टी. हांवें तिका सांगलें पासून आख्खी वरां म्हाका नाका म्हणून सांगलें तुमचें कितेंच नाका म्हाका म्हणून सांगलें फकत म्हजो चेडो म्हणलें कामयाब जाल्यार पुरो म्हणून सांगलें म्हाका अगोत म्हणटा हें म्हजें तें तुमी गोरीब आनी कितें हय म्हणून सारको हें करता बेश्टो जोडी कितेंच करूंक दिना वाटेन चलोंक पासून तो दिना बेश्टोच मारूंक येता पयलो आयला बालदी घेवन कंप्लेंट आसली तुमची हेजे पयलीं कंप्लेंट केल्या? वय कंप्लेन हा पयली कंप्लेंट सांगला पुलिसांक तुमी? पयले हाडली कंप्लेन ओके सांगलेलें हांवें ताका सांगलेलें फकत आतां हा पळय तो साहेब हा ताका सांगलेलें हांवें ताका तो म्हणूंक लागलो घरच्या भितर मेटोयात आनी काबार करात कित्याक इतलें जायसर रावूंक नाका म्हूण पयलें तेन्नाच सांगलेलें हांवें इतलें जायसर रावूंक नाका म्हूण पयलेंच कंप्लेन केल्लें ताचें पूण ताका जे बेश्टो स्टेटमेंट घेतलो ताका सोडून दिलो ताणें देखून आयज तो हे हालत करूंक पावलो तो आयज हें करूंक पावसा आयज हेच्या पयलीं तेणी तुमच्या आनी कोणाक अटॅक बीन केल्लो ना आनी कोणाक करूंक ना पूण हो लोकांक म्हाका आमच्या घरा फाटल्यान अटॅक ताका मारलेलो ताणें ऑक्सफर्डान पयलो ताजीय केस आहा ताचेर हांगासर ताका मारलेलो ताणें ऑक्सफर्डान ताका तो तांचे प्रॉपर्टीचोच इश्यू जाल्लो बेश्टो धाकटुलो प्रॉपर्टीचो इश्यू जालो म्हूण ताका मारलेलो वाटेन घरान कोणूच येता तांकां पासून तो बेश्टोच कोणाकूच दारार घेना बेश्टोच. मेडिकल केल्यार कितके टाके पडले तुका? 5 टाके पडले 5 पडले हांगासर 2 हांगा पडले 2 नाका लागीं 2 पडले हांगासर 5 पडले. हें आतांच्यान चलना जायतो टायम जालो हें चलता दाखयता. हेच्या पयलीं तेणें हेल्प करपाक ट्राय केलें हेच्या पयलीं तो मारपाक गेलोलो तेच्या कडेन मारूंक जांगना
तेचेर केस घातलेली पण ते पुलिसांनी सांगले की बेश्टे फॅमिलीच्या मोदेकाचो हे डिस्प्यूट जाता म्हणून आमी ती मिटून घेतली आमी सजमले दोगी रावतलो म्हणून बट आयज तो येवन विदावट एनी रिजन तेणें येवन पळय कितें केलें पळय तें दाखयता हांव म्हणटा तुमच्या मोदेकात कितें मिसअंडरस्टँडींग उलोवन काबार करा न्हू तुमी हात उखली नाकान हात उखलोवप कोणाकूच रायट ना दाखयता हें कितें आनी हात उखलोवप कसो तो पळय तो मारला तिका तो पळय दाखयता तो क्लियर मारला हॉकी स्टीक घेवन मारून गेल्लो तिका तो मारून गेल्लो सारको जीव काडपाक गेल्लो तिचो ती आपल्याचो जीव घेवन धांवली म्हणून ती वाटवली दाखयता अशें हे फॅमिली पळय आहा तुका हांव सांग फॅमिली अंजुना पळय हा न्हू सगळ्याकीन पळय हा ती फालतू फॅमिली म्हाजो बापूय पळय हा तेज्या बद्दलूय सांगता दाखयता तेज्या खातीरूच ती सगळी नाटकां स्टार्ट जाता दाखयता तो सारको आसलो जाल्यार आयज आमकां दोगांयक असले दीस पळोवंक मेळचे ना दाखयता सायटीक तो बसोन आसलो सायटीकूच झगडी जाता उठोन पासून येवन तो आडांगना दाखयता थिंगासर येवन तिका की बाबा कित्याक मारताय काय म्हणून तेका आमी कांयच करूं ना तेजे फॅमिलीक कांयच करूं ना आमी सेपरेट रावता आमी सेपरेट जियेता हांव कामाक वयता ती आनी आपणाच्या फाटल्यान धाकटुशें बिझनस घातला ती चलयता आमी कोणाच्या वाटेक करिना आमकां गरज ना तरी आसतना आमी तेजी उदकां भरतालीं टांक्यो भरून दितालीं उदकाच्यो त्याच उदका खातीर आयज तेणें झगडी करून पळय कितें केलां पळय तें दाखयता हांव म्हणटा कितें मनीस सारकोच थरभर जाला काय म्हणटा दाखयता कळना बायल मनीस म्हणूनय कळना दाखयता तिंकाच दादागिरी कोत्ता दोगूय म्हाजो बापूय आनी तेजो भाव पळय हा भितर पळय तो दोगूय फकत तिका दादागिरी कोत्ता म्हाज्या कडेन केन्ना कांय झगडोंक येना येदो पासून तिका हांव घरा येवन विचारून गेलो तो भितर लिपोन रावला भायर सरोंक ना दाखयता तसो कोत्ता दाखयता आतां आमकां कितें तरी हेज्या बद्दल सोल्युशन जाय कितें तरी आमकां कोणा कडल्यान हेल्प करा कितेंय करा बट तेका भायर तो उडोवप कांय तो उपकारना तो भायर आसूसर तिच्या लायफाक थ्रेट आसा कित्याक तो तर असो तर धमकी दिल्या मारतलो आनी पुत्तलो म्हणून हॉकी स्टीक घेवन तर असो मारीत जाल्यार हो मनीस फुडें वचून कितेंय करूंक शकता असलो मनीस भायर भोंवंक जायना हो पब्लिकाक डेंजर कळ्ळें हेच्या पयलीं तेणें केलेलें आहा फॉर नो रिजन तो पिसो जाता हांव नको तेका कितें जाता पळय तें बेश्टोच भायर येता बोबो घालता सगळ्या लोकांक ओपनली थ्रेट दिता आख्या वाड्याचेर आनी मोदेच सारको जाता मागीर कांय करिना मोदेच तेजी नेरवां चवता असो करता दीस पर्सन डज नॉट बिलोंग इन सोसायटी दीस पर्सन बिलोंग्स इन जेल तो भायर फंक्शन करपाचो मनीस न्हू तो फाल्यां कितेंय सरफर जावं कोणाच्या पोटान सुरी घालूं येता हांव घरान आसलो तिका कितें केलेलें तिका मारली जाल्यार हांव कितें करतलो आसलो कितें करूं तिरी आपलो जीव घेवन धांवली मारूंक गेल्लो जीव काडूंक गेल्लो तो आमी मातशें मागता आमचे MLA बाब पळय आसा आमची MLA आसा पळय ती देलायला लोबो कडेन तूंय बायल मनीस जावन तुवें तिची पेन अंडरस्टँड करूंक जाय आमचो हेज्या फुडें कोण ना तिका हांव आसा आनी म्हाका ती आसा आमचे तेज्या शिवाय आमकां आनी कोणाचो हेल्प ना दाखयता आय प्लीज रिक्वेस्ट आर MLA प्लीज टेल आर पुलीस स्टेशन अंजुना टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन अगेन्स्ट दीस पर्सन ही इज नॉट फिट टू स्टे इन द सोसायटी ही इज व्हेरी डेंजरस ही इज व्हेरी एग्रेसीव एंड ही ऑलवेज कम्स ऑन वायलन्स ओके मागता प्लीज आमकां मातसो हेल्प करा हय आनी मागता आमचो पुलीस स्टेशनाचो PI सर हा पळय तेज्याय कडेन प्लीज कायंडली टेक स्ट्रिक्ट एक्शन आनी आमकां जस्टीस दिया दीस इज नॉट रायट दीस इज नॉट फेअर फॉर अस प्लीज आय हंबली रिक्वेस्ट प्लीज सध्या आम्ही पावल्या अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे आतांच आमकां एक थोडो वेळ जालो एक खबर कळ्ळी की अंजुना पिक एंड पेडे हांगासर रावपी एक बायल जी आसा ही 56 वर्सांची बायल हिका तिच्या देरा कडल्यान तिचेर अटॅक आनी असॉल्ट जाल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा हो जो अटॅक आनी असॉल्ट जो तिचेर जालो हो जालो एका हॉकी स्टिकाचो वापर करून थेट हॉकी स्टिकाचो वार तिच्या तकलेचेर तिच्या तोंडाचेर लागल्या कारणान ती सिरियसली इंजर्ड जाल्ल्या कारणान थेट तिने धाव घेतली ही अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर धाव घेतली आणि रितसर हेचेर तिने कंप्लेन केल्ली आसा कंप्लेनीच्या आधाराचेर अंजुना पुलिसांनी फास्ट एक्शन घेतली आणि जो एक्यूज जो आसा तो 50 वर्साचो पिक एंड पेडे हांगासर रावपी तेचेर तेणी कंप्लेन केल्ली आसा आणि कंप्लेनीच्या आधाराचेर अंजुना पुलिसांनी फास्ट एक्शन घेवन तेका जो एक्यूज आसा पळय तेका सध्या आपल्या ताब्यान घेतलो आसा आणि ताब्यान घेतल्या कारणान काल तेका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस करून 6 दिसाची पुलीस कस्टडी त्या एक्यूजाक सध्या सुनावलेली आसा हो जो एक्यूज आसा हो सध्या अंजुना पुलिसांच्या सध्या कस्टडीन आसा तिचेर एक्झॅक्ट अटॅक कित्याक जालो तेचे फाटलें कारण कितें ही पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेवया की कित्याक तिचेर अटॅक आनी असॉल्ट जाल्लो आसा पळय तो अशीच अपडेट तुमकां आमी 56 वर्साची जी बायल आसा अंजुना पिक एंड पेडे हांगासर रावपी काल तिचेर जो अटॅक आनी असॉल्ट जाल्लो आसा एका हॉकी स्टिकाचो वापर करून आमी पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया अशीच अपडेट तुमकां आमी परत दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान।